हांव पुष्पराज नावेलकर, हांव धबधब्यार रावतां. हांव तुमी पळयलां आसतलें की सद्या इशू चालू आसा की हांगा वाघ दिसता, पट्टेरी वाघ किंवा बिबटो वाघ. चड दिसाचो बिबटो वाघ येता आनी कुत्र्यांक बीन उखलून व्हरता गांवांत येवन हांगासर आमच्या धबधब्यार. आनी हें अशें हें खूब पयलीं पासून चल्लां, पूण आतां जें चल्लां पळय की अशें जालां की सगळी कडेन तुमी पळयात जें आतां मायनींग बंद आसा, तें बंद आसल्या कारणान जे ते जनावरांचो उत्कर्श जाला पळय आनी तेंचे सगळे रानांत सगळे बरे भशेन रावतात ते. आतां आमी हांगा पळय तुमकां हो रस्तो हांगच्यान दिसता पळय फुडें, हो रस्तो बिचोली टू सारमानस वयता आनी आमी धबधब्यार आसा. ह्या रस्त्यार जवळ तुमी हांगासर 500 मिटर डिस्टन्स आसचें ना. हांगासून एक सदांच रातचो सांच्या 7 सुमार 7:30 ह्या टायमार बिबटो वाघ हांगासून क्रॉस करता आनी आमी स्वता आमच्या दोळ्यांनी पळयला सांच्या 7:30. तशेंच मातशें जर फुडें वचत न्ही चडाव मेळटा पळय पिळगांवच्या रस्त्या कडेन वाटेक, त्या रस्त्याचेर थंय काळो वाघ आमच्या भुरग्यांनी पळयला हांगासर काळो वाघ आसा तो. आनी पट्टेरी वाघ हे रानांत आमकां 2-4 वर्सां पयलीं हांगा दिसतालो. पूण ह्यो गजाली अश्यो आसा की हांगा तरेतरेचे जे वाघ जनावरां आसा पळय तीन तरेचे वाघ तरी सद्या हांगा आसा आनी तांकां सांबाळून दवरप हें गरजेचें आसा. जर तुमी पळयता की मायनींग आतां जावपाचें आसा, आतां मायनींग जावनी बरे भशेन, पण तातूंत खंय तरी समतोल ह्या जनावरांचो दवरप. कित्याक एक परिस्थिती पयली आशिल्ली की आमी मनीस हे आतां आयल्या, आमची संख्या आतां वाडल्या, पण पयलीं रान हें आसलें सगळें जनावरांचेंच आसलें आनी आमी कितें केलां, रानां मोडून तोडून थंय आमची घरां लोक वस्ती करून तांच्यो वाटो आमी हाडयल्या आनी तांच्या वाट्यांचेर आमचें घर जालां. सो आतां परिस्थिती अशी जाल्या की तांकां चलपाक हांगासून गेले आमी म्हणटा आमचे वाटेर गेले, पण तुमी पळोवंक गेल्यार तांचे वाटेर आमी घरा मानल्या रस्ते गेल्या. सो हें जें खंय तरी आमकां समतोल करून दवरचो पडटलो. आनी ही जी हांगासर जे पट्टेरी वाघ, बिबटे वाघ किंवा काळो वाघ येता, हीं जनावरां कितलीं जाल्यार ती सामकी एकदम रागीट जनावरां, तेजें आमी कांय सांगूंक शकना, पोसलीं न्ही ती रानटी जनावरां. आमची भुरगीं आसा, बाळां, लोक हांगासर येता वयता, इतलो लोक हांगासर परिसरांनी येता वयता. भुरगीं स्कुलाची आसता, ती हांगासर स्कुलाची बालवाडीची अंगणवाडी सकयल आसा, थंयच्यान भुरग्यांक हातान उरूं मारता. तुमी पळयसर सकयल एक अंगणवाडी आसा आमची धबधब्यावेलीच, थंय जवळजवळ कितलींच भुरगीं आसा, थंयच सायडीक तेकूनच रान आसा. सो हें जें आसा पळय ही परिस्थिती म्हाका अशें सरकारा कडेन विनंती करता हांव की बाबा ही जी परिस्थिती सामकी एकदम गंभीर जाय असो रावूं नाका. कित्याक हांगासर जी अशी परिस्थिती जाल्या की ल्हान भुरगीं आसा ती भायर खेळूंक वता, आमच्या घरांत भुरगीं आसा ती हांगासर रस्त्या कडेन येता, खंयच्या टायमार केन्ना बिबटो किंवा खंयचे जनावर उखलून व्हरात ताचो नेम ना. सो सद्या तरी आमकां हे हांगासर वाघ दिसल्या, 3 तरेचे वाघ हे आसात आसा आनी अक्षरशः तुमी 7:30 ह्या टायमार हांगा रावन पयशात तुमकां बिबटे वाघ दिसतले दिसतले. कुत्र्यांक तुमी बांदून दवरात, अक्षरशः सांगता तुमी ह्या कुत्र्याक रस्त्या सायडी खंय तरी बांदून दवरात. तुमी पळयात की ज्या दिसा तुमी बांदतले रातचो तो कुत्रो नाच जातलो, कित्याक तो वाघ येतलो आनी व्हरतलो गॅरंटी. हांगाच्यान पयलीं रान लावन पेट्यांकूय व्हेल्या. ही परिस्थिती आमच्या जिवा काळाचेर बसची न्ही, कित्याक जर जनावरांक जर रानान जर कांय मेळना न्ही जाल्यार ती रस्त्यार अशी येतली. आनी आमची भुरगीं जे लोक हांगासर वता, वेवसाय कितलेच लोक वता, कितलींच भुरगीं हांगासर आसा, सगळ्या गांवांतल्या लोकांक समस्त गांवकाराडो, मांदरेकर धबधबो, बागवाडो ह्या सगळ्या परिसरांक लोकांक हानी आसा. आनी तुमी जर समज मातशें पळयशात हांगासर कितलींच भुरगीं स्कुलाक वता, तांकांय फाल्यां अशें जातलें की ती पयस येवपाक भितली फाल्यां, की अशें जर वाघांचें समज कितें जावपाक लागलें. म्हणून हांव सरकारा कडेन विनंती करता की कोणाक हानी जायसर सद्या रावूं नाका, जे दिसा दीस पयलाचे जे नर बक्षी जायसर रावूं नाका. ते वाघ आसा सद्या तरी कुत्र्यांक बक्षिता ते, पण फाल्यां नर बक्षीस जायत, एकदां तांकां चव लागत की लागत जाल्यार ती हाती भायर परिस्थिती पावतली. कित्याक म्हणून आमकां सगळ्यांक वन खात्याक, तशेंच आमच्या मुन्सिपाल्टीक, तशेंच आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यांक विनंती करता की मातशें तातूंत लक्ष घालचें, गांभीर्यतेन लक्ष घालचें आनी तें कितें तरी तोडगो काडचो. कित्याक आमच्या लोकांची सुरक्षाक लागून तो मोठो मोठो प्रश्न आसा. हांव म्हणना की जनावरांक काडून काडून आमच्या घरा, पण कितें तरी ताचें तोडगो काडा. कित्याक आमचे हुशार ते आसा, जे स्पेशलायज मनीस आसा, डिपार्टमेंट आसा तांच्या हातान, ते कितें सजेस्ट करूंक शकता की आमच्या लोकांची हानी जावची ना, की लोकांक त्रास जावचो ना, किंवा हे जनावरांकूय तांचे खंय जाय थंय तशें रहिवासी करपाक तांकां मेळटलें. ही सरकारा कडेन विनंती करता. आनी आमचे सगळ्यांचे जे रक्षण जे भुरग्यांचे किंवा आमच्या गांवच्या लोकांचे ह्या जनावरां कडल्यान रक्षण करपाची विनंती मातशी करता. आनी ह्यो गजाली पेपरार येता तुमी पळयले आसतले, पण हांव आजून पासून म्हाका अशें कांय दिसूं येवंक ना की कितें तरी हाचेर पर्यायी कितें तरी स्टेप घेतल्या कितें कांय अशें म्हाका दिसूं येवंक ना. म्हणून सरकाराक परत एक कडकडीची विनंती करता की हांगासर ह्या परिस्थितीन अशे धबधबे ह्या एरियेक आनी गांवकारा धबधबा पिळगांव, बागवाडा आनी सारमानस, तशेंच वायनस्पीर वयर आसा ते एरियेंत सगळें जे मायती क्रॉस करता ते एरियेन सगळ्यांक आमकां संरक्षण म्हणटा तुमी आमकां दिवचें. आनी तें संरक्षण कशे पद्दतीन तुमी मातशें हें करून घेयात, बसून सविस्तरपणे ते तोडून हाडात, हीच कळकळीची विनंती करता. आनी देव बरें करूं म्हणटा. काल रेंज फॉरेस्ट अँड केरी हांच्यान तुमकां एक लेटर केला की धबधबे हांगासर एक 2 वाघाचे लेपर्ड आहा त्यांचे खंय तरी दिश्टीत पडटा लोकांक, तर ह्या संदर्भात तुमकां लेटर पावलं, ताचे फुडें तुमी कितें प्रोसिजर केला? हय, आमकां केरी फॉरेस्टान सुद्दां हें येयला की लेटर येयला, त्या प्रमाणे आमी बेगीनले बेगीन आमी कितें केलें की प्रत्येक कौन्सिलराक आमी लेटरां जे स्थानीक कौन्सिलर आहा 14
तांकां सगळ्यांक लॅटरां काडल्या की तुमच्या लोकांक म्हणजे वाड्यार सगळे तुमी इन्फॉर्म करा आनी म्हणजे सेफ्टी प्रिकॉशन घेवचे, भायर सरचे न्ही सांजच्या 7 उपरांत बीन, अशें आमी तांकां सगळ्या कौन्सिलरांक आमी हें केलां, सांगलां. हय, कौन्सिलरांक आमी कौन्सिलरांक सांगलां की प्रत्येक तुमी वाड्याचेर तुमच्या सगळ्यांक लोकांक सांगा, ते सांगता म्हणून सांगलां तांच्यांनी. कितें म्हणून एक्चुली कशें कितें काळजी लोकांनी करून? म्हणजे आतां ते खावपा खातीर बीन येतात न्हू, हेवटेन ओडून येतात ते. आतां आमी फक्त फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आमी कळयला, तेंच्यांनी आतां ते पिंजरो बीन लावन ते कितें ते धरपाचे बीन तेंच्यांनी ते प्रयत्न करूंक जाय. चालू आसा, लोकांनी सद्या भायर सरपाचें ना न्हू, म्हणजे भोंवता म्हणल्यार कितें तरी डेंजरस आसा, भंय आसा. केला फुडले फॉरेस्टान मातशें ते पळोवन हें करपाचें. दिश्टी पडल्यार कितें करूं, कोणाक कॉन्टेक्ट कर? म्हणजे फॉरेस्टाक नाल्यार आमकां अर्दा कॉन्टेक्ट केल्यार पुरो, आमी तांकां मागीर फॉरेस्ट वाल्यांक सांगपाचें काम करता. नमस्कार, सद्या आमी आसा धबधब्या बिचोले हांगासर. एक कांय दिसां पयलीं 2 बिबटे ह्या धबधब्याचेर, म्हणजे पुराय परिसर धबधब्याचो, त्या धबधब्याचेर 2 बिबटे हांगासर दिसलेले. आनी ते दिश्टीक पडल्या उपरांत लोकांनी हांगातले जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांकां कागाळ केली की अशें अशें बिबटे ह्या परिसरांत भोंवता. आनी त्या प्रमाणे ते सायन्स जाली की कोणाच्या तरी दिश्टीन पडटा, खूब जाणांच्या दिश्टीन ते पडलेले आसा. ह्याच बरोबर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान स्थानीक नगराध्यक्ष जे आसा कुंदन फळारी, तांकां एक कल्पना दिलेली आहा की धबधब्या ह्या वाठाराचेर काही लोकांच्या दिश्टीन पडलेले 2 बिबटे ह्या बाबतीत सांजच्या टायमाचेर भोंवताना एक तर संरक्षण कितें घेवन भोंवचें, नाजाल्यार हांगा रातचें चडांत चड अवॉयड करपाचें रातचें भोंवपाचें. ह्याच बाबतीत जेन्ना आमी हांगा येवन चवकशी केली जाल्यार खरेंच हांगा ते दिश्टीक 2 पडलेले आसा, दिश्टीक 2 बिबटे दिश्टीक पडलेले आसा. तुमी पळयता आसतले की बऱ्या पैकी हो परिसर धबधब्या ह्या नावाजलेल्या धबधबो परिसर आसा, आनी ह्याचे तर हो धबधबा परिसर नांव पडलेलें आसा. त्याच बरोबर पर्यटन दृश्टीन ह्या जागा एक बरीशी आसा, पण ह्या बाबतीत लोकांनी हांगा जेन्ना येतात तेन्ना काळजी घेवची, स्टुडंटा खातीर सुद्दां आसता. तूं कशें फाटल्यान 2 पोरां आसा तेज्या वांगडा म्हणटा, बगीन आसा तेज्या वांगडा 2 पोरां आसा म्हणटा, फाटी पळय धरून गेल्या त्या तो मोठी आहा पळय तुलेत ते धरून गेला. तेंचीच पोरां ती, तेंचीच आसता न्ही ती, दोन आतां धरून येला पळय फाटल्या दिसांनी ते, आनी आतां पोरां घेवन भोंवता पळय तेंचीच आसता न्ही जोडी ती. पण ते केंद खंयच्या सांजच्या टायमार दिसता? सांजच्या टायमार रातचे लेट येता, 7-8 सुमार. खंयसून खंय दिसता ते? आतां तुवें तें आतां आतां आहा पळय दिसता तें खबर जाय, पयलीं धरून येलें तें थंयसून उडकी मारली डायरेक्ट, तें घर जालें काय ना थंयसून उडकी मारली, मागीर पणसा कडल्यान डायरेक्ट उदक येता. सकयल पावलें म्हणटकच कुत्र्याचें हरळी जाय, तेन्ना कळपाचें सकयल पावलें. म्हणजे कोणाचे कोणा मनशां बी खंयच्या ताच्या मनशांक हांवें कांय करूंक ना, फक्त तेंच्यांनी पांगलो मारलो तेच रातचे कशी पांगलो मारलो म्हणजे तटो तटो घालून तटो रोखडो वाट दिवन तटो भाशेन तिनं पोवळे सर ते तेंच्यांनी एक्सपेरिमेंट केला ते पेटे पण खाऊन गेला तो जसं ते ओपन जाता कपडे पावना हांगा मागीर गेट पडटा ताका, पण बरो आसलो तो. सकाळ फुडें फोन करून पळयलें रोखडे कोण कोण पळय वयता पयली रोखडे येयलो, मागीर तो आपूण जाता न्हू फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळयलें मागीर कळून पळय मागीर येलो तेंच्यांनी तेंच्यांनी मांडलो काम करून ते भोंवपाक बी भंय दिसता हेवटेन ना ना तेचो भंय काय ना. आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सांगलां की ह्या धबधब्याचेर एक सांजच्या टायमार भोंवपाक मातसो अलर्ट रावन भोंवप नाल्यार बंदी घालप अशें एक लॅटर दिलां, त्या प्रमाणे तुमचें कितें म्हणटा ते कशें? आमचें कितें आतां ते लोक लोकांचे रोल म्हणून आसा, आमी बरें सांगलें भोंवनाका भोंवनाका लोक तुका लागता भोंवचे, लोक म्हणटले म्हाका हांगा कामां वचो म्हाका थंय कामां वचो म्हाजें हांगा कामां वचो थंय कामां वचो, लोक भोंवताले भोंवतलेच न्हू आजून पसून जो पर्यंत कांय करूंक ना तो पर्यंत वाट सगळ्यो म्हणजे तुजी उडकी मारिना वाट तुका जखमी आसल्यार एक आनी तूं तुजे वाटकूच गेल्या आनी तुका सगळे कोणी वाट तुजेर केन्ना उडकी मारली चडशे ह्याच भागांत दिश्टी पडटा. हय हांगा तुमचे पयलीं दिसता हांगा आहात रे पयलीं दिसून आमी सगळें मया मिया मयी बी सगळे सगळें तर देखील आतां कितले कब्जे करता तुका आतां हांगा दिसल्या जाय तो रामगांव आसूं शकता आनी खंय आसूं.
Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.